स्मार्ट सिटीत दिसाचोय बिजली महोत्सव पळोवपाक मेळटा. हो उजवाड दिवपी खांब्या वयली कनेक्शन बॉक्सां मात उक्ती सोडल्यात. पणजे अजून विकास पावलो ना काय वाडटे लोकसंख्येचेर आळाबंद हाडपाचो हो नवो उपाय बी काडला? तकलेचे शॉर्ट सर्किट करपी हो प्रस्न. वीज खातें जाप दियत काय? आमच्या विन्सन रोजारियोन काय स्पॉट सोदून काडल्यात, पळयात. आतां आमी आहा ते डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर ह्या डिपार्टमेंटाच्या ऑपोजीट आनी हिंगा आमी आतां फुटपाथीचेर पळयता पळय ते हिंगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची पळय पोलांचेर पळय बॉक्सां आहा, कनेक्शन बॉक्सां ती हिंगा ओपनूच आहा. आनी ही आतां पब्लीक वॉकिंग फुटपाथ आनी हे फुटपाथीचेर आनी बिजियस्ट एरिया ही 18 जून रोडाचेर आनी हिंगा ह्या डिपार्टमेंटान लोक येता वो हिंगा ह्या फुटपाथीचेर कितलोच लोक भोंवता, पूण हिंगा अशी ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची पोलांचेर ही बॉक्सां ओपन आहा. आनी तूं बारीक पळयत जाल्यार हिंगा हे हेका वायर आहा पळय तेका हिंगा जॉयंट लुगून मारलेलो ना. आतां तुमी पळयत जाल्यार हिंगा कितलेच एक्सिडंट जावन लोक मरता. आनी हे आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हे एक आतां आनीक एक न्याय हें सांग हें केलां काय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटानूय लोक हें जावन शॉक येवन मरपाक बा अशें कितें तेचो प्लॅन आहा काय, अशें तेंचें कितें चिंतप आहा काय तें आतां आमी तें आमकांय सजमना, तें आतां तुमी पळोवपाचें. कित्याक अशीच एक्सिडंट जावन हिंगा लोक कितलोच मरता. आनी हें आतां फुटपाथीन वयता आसतना हे लोकांची सेफ्टी कितें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान दवरलेली आहा. सो रस्त्याचेरूय सुसेग ना आनी आतां पेंजीम सिटीन स्मार्ट सिटीन हिंगा फुटपाथीचेर भोंवतलोय जाल्यार लोकांक आतां कितें सेफ्टी आसतली? फुट रस्त्याचेर ना तें ना, फुटपाथीचेरूय ना. आनी हें हिंगाच न्हू, तुमकां आमी सरावंडिंगूय हिंगा जस्ट 100 to 100-150 मिटर्सांचेरूय तुमकां भोंवन दाखयता कितलीं बॉक्सां हिंगा ओपन आहा आनी ओपन सांडलेली आहा ती फुटपाथीचेर. सो हेजेर आतां कोण एक्शन घेतलो आनी लोकांची हिंगा सेफ्टी कितें आहा ती आमी आतां पळोवची पडटली. हे आतां अशेंच म्हणूंक जायना दिसाचें हें कनेक्शन चालू ना वो रातचेंच कनेक्शन चालू आसता वो ही लायन चलना. सो त्या पासत आमी हेंवूय हें ट्राय करून पळयलें आनी सोदून काडून पळयलें रातचो हें लायट ही ऑन जाता वो जायना पळय ती, हें तुमकां आमी रातचेंय पळोवन हें केलें आनी तुमकां रातचेंय कितें हें ही लायट पेट्टा वो ना पेट्टा पळय ती तुमकां दाखयता आमी. हे तुका दाखयता पळय हो रातचोय पेट्टा. सो हो आहा तो वर्किंग कंडिशनान आहा म्हणून हो पळय कवता. इतलेंच न्हू तर खुद्द भाजपा ऑफिसा कडेनय स्वच्छ भारतेचे अस्वच्छ दर्शन घेवपाक मेळटा, पळयात. हे आहा तें बीजेपी ऑफिसा कडेन. हे तिसरें near the State Bank old Nova Goa हॉटेला कडेन. ओल्ड नोवा गोवा हॉटेल आहलें पळय तिगा आतां स्टेट बँक आहा. सो ते तिगा ओपन आहा. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, जवार बर्वे आनी सानिका नागवेकर.